जितलें तूं तुजें उदारपण दाखयता तितलें उदारपण देव तुका दाखयतात. पूण हांगा कितें केलां, त्या वावराड्या देवची कूल तुमी दिनासतना अन्यायान तुम्ही दवरल्या. अन्यायान तुमी दवरून घेतल्या. अन्यायान दवरल्या ती तुमचे विरोध बोब घालता आणि तांच्या हाल हवालाचे शब्द फौजींच्या धनियाच्या कानान पडल्यान. तांचो कितें म्हणटा सेवियर सोडवणदार कोण, सोमी कोण, राखणो कोण, तांच्या पक्षान झुजता कोण, तांची बोब आणि तांच्या हाल हवालाचे शब्द म्हळ्यार तांची कंत, तांची बेजाराय, तांचे उणेपण, तांची अस्कत काय, तांच्या पक्षान कोणी झुजतलो ना, उलयतलो ना, तांकां न्याय करून दितलो ना. फौजींच्या धनियाच्या कानांत पडल्यात. देव पळयता. आणि तुम्ही हांगा तांच्या कडल्यान काम करून कितें करतात, माजा करतात, कोली माजा मारतात पळया. संवसारी तुम्ही गम्मतेन आणि कुशलतेन काम करीजे. आता तुजी फॅक्टरी वयर हाडल्या जाल्यार कोणी काम करता न्ही, कामागारांनी. तुझ्या हर एक बिझनेसांत तूं वयर आयला जाल्यार तुझ्या वरवीं न्ही, ते काम करतल्या वरवीं. तांणी काम केल्ल्यानी. ते कोणी कामाक तर रावनातल्यार तुजें काल चलता, कांय चलना, कितें चलना. देखून तुमी कितें करतात, संवसारी तुम्ही गम्मतेन आणि कुशलतेन जियेल्यात. गम्मत कितें पार्टी तुमी जणान घायले वारता. थोड्या म्हयन्या पयलीं हांगा मँगलोरांत कितें जाल्लें, जायत्या लोकां कडेन ताणें काण घेवन पयशे कित्याक करशिल्ले, वड मनशांक आपोवन ताज्या घरांत पुराय पार्ट्यो करन, पुराय दाखोवन हळ्या वसलो तसलो म्हणून पुराय कितल्या करोडांचे वॉच बांदून आनी पुराय घालें बोटांक मुदयो घालन दुबळ्या लोकांक गोलमाल करन मागीर शिरकोन पडोन एकलो न्ही, जायते आसात तसले. 6-12 वर्सां पयलीं एकलो भाव म्हजे सशें आयिल्लो, तेका हांव कावन्सिलींग दितालो. आमच्याच मंगळूरचो एकलो भाव. इतले दिल्यात फादर, येता विजा येता म्हणून आतां वर्सां 2 जालीं फादर. इतले लाखान गेल्यात फादर. आनी कितें मागीर ताणें कितें केलें, जीवघात करून मेलो तो भाव. आनी तुमी ह्या संस्था फाटल्यान, एजंटा फाटल्यान येतात. ह्या जाळात हांवें तुमकां 17 दिल्या. काम नाटल्यार एजंटाच्या हातान पडा नाकात. असो आमचो भाव क्लिटा सांगा, मुगार्थ बसून आसा. ताका डेल्ली आपयलें आनी आपयल्ल्या मनशाच्या हातान बायबुली आसलो खंय, आनी तो क्रिस्तांव खंय, मळ्याली क्रिस्तांव खंय, आनी तुका हांव हें करून दिता तें कर दिता म्हणून ताजे कडेन कितले लाख लुटले ताणें. मागीर तो पानांदे पाद्राड आनी आमी एजंटा पातयेवन हांगा बसल्या. कितल्या जाणांनी जागो आडो दवरन, या घर आडो दवरन, या भांगर आडो दवरन एजंटांक पयशे खावन आज भायल्या गांवांत गेल्यात आनी आतां सुरसुरतात. आमी इतले लाख थंय अशे एजंटाक दिवन बसचे पडले. तेच आमी हांगा खंय गांवांत ल्हान काम करून आमचो दिसपडतो ग्रास सोडले सगळें उरते न्ही. हाका कारण कितें हांवें सांगलें तुमकां, आपस्वार्थ, आशा.